As the nation prepares for a large-scale civil defense mock drill, Goa is no exception. State civil defense authorities have been directed to conduct these exercises aimed at boosting public awareness and emergency preparedness. Chief Warden of Civil Defense Goa, Mohan Deshprabhu, shares more on what to expect. पूण एकदा तुमचे कडेन मागता की फाल्यांच्या मॉक ड्रिलान 7 मे 2025 तुमी सहभागी जावचे, कारण ह्या प्रयोगाक आमकां खुबशें शिकपाक मेळटलें. एअर फोर्सांतल्यान एअर अटॅक्स जेन्ना जातले ताचे पासून कशें साल्वार जावपाचें तें आमी प्रयोगान शिकयतले. त्याच प्रमाणे हॉटलायन आनी रेडिओ कम्युनिकेशन हें कशें चलता आनी केन्ना चलता हे ह्या प्रयोगान शिकयतले. तशेंच ब्लॅकआउट कशें करचें, केन्ना करचें हे ह्या फाल्यांच्या प्रयोगान शिकयतले. तेन्ना ह्या मॉक ड्रिलान आपतकालीन परिस्थिती जर निर्माण जाली तर विद्यार्थ्यांनी, महिलांनी, हेर नागरिकांनी कशें ताचे पासून बचाव करचो, कसो त्या पासून साल्वार जावचें हे ह्या फाल्यांच्या प्रयोगान शिकयतले. आनी त्याच आधाराचेर हांव तुमचे कडेन परतून एकदां मागता की सगळे वॉलंटियर्स, सगळे वॉर्डन्स सिवील डिफेन्साचे आनी होमगार्ड्स आनी स्टुडंट्स, NCC, NSS आनी हेर सगळे सोशल ऑर्गनायझेशनांनी फाल्यांच्या मॉक ड्रिलान भाग घेवचो आनी महत्व ताचें जाणून घेवचें अशी विनंती हांव तुमकां करतां. मेळचे फाल्यां 7 मे 2025. Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.